राय हांगाच्या आवर लेडी ऑफ स्नोज चर्चात आज 5 ऑगस्टाक पारंपारीक कोनसाचे फेस्त व्हडा उत्साहाना आणि भक्तिभावानं मनयले. या फेस्तांचे खाशेलपण म्हणल्यार गोंयांत सगळ्यात पहिली नवी धान्यांची, तांदळाची कोनसा कापपाचो आणि तांकां आशीर्वाद दिवपाचो मान राय गावाक मेळटा. पाद्री आणि परंपरेनं चलत आयलेल्या रुप्याच्या कोयत्यान सिल्वर सिकल शेतांत वचून नव्या पिकाची कोनसा कापली आणि मागीर ती देवालागीन अर्पण करून सगळ्यां खातीर सोबिताई आणि समृद्धाईची प्रार्थना केली. मोगल याज्ञिक बाबानो, आमचे मोठवर्षी बाबानो, भाव भगिनीनो, खेरीत भाशेन सगळ्यांक तुमकां देवाचे व्हड कृपेन भरलेलो दीस हांव दिता. आज आमचे मदें आमचोच गांव स्वभाव, ताका आमी पयलीं याज्ञिक म्हणटाल्यो फादर जो दिसपाचे व्हड गांव भितर काडला की आमच्या याज्ञिक भावाक तो पयली फावटी हांगासर हे कोणोस कातरूंक दिसमुख असो आयला. सगळ्यांच्या नांवान आमी ताका योगा दिता आनी त्याच बरोबर सगळ्यांच्या नांवान उमेदी पोटी दिता. व्हडल्यान थाळयो मारून ताका योगा दिलो. आयज म्हाका दिसता पयलीच फावटी आपल्याच गांवांत तो हे कोणोस कातरता. आमी देवा खातीर, ताच्या देण्या खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया. ताचेर उपेट बेसांवां घालून मागुया. ताका राख आनी सांबाळ हें मागून, कित्याक तो आमचे डिसिजीन वावर केल्लो आनी आतां दुसरी डिओसीस सांबाळटा तेन्ना ताका आमच्या मागण्यांची गरज आसा. आयज आमचे बरोबर आयिल्ले आसतना आमी योगा दिवन ताका आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तो आपलो वेळ काडून आमचे मदें आयला देखून की आमचे बरो सोबयता. परदेत आमकां आशिर्वाद मागता, देवा लागीं प्रार्थना उबारता. ह्या खातीर आमी ताका फादर योगेश आमी तुका दिनवासता आनी देव बरें कर म्हणटा. आतां आमी ही रीत सुरू करता. मागतलो आसलो ही रीत सुरू जाले उपरांत आमी कोणोस कातरता तेन्ना ही पवित्र केल्ली कोणसां माणसुकीन बरे भाशेन ती घरा वचची. जायती फावटी आमी पळयता लोक सांगता फादरची पांयां बोदां पडटात सांबाळची, कित्याक पवित्र केल्ली ती. आनी आमी हें सांगून आमी मागीर ही रीत सुरू करता आनी सगळ्यांक तुमकां हॅपी फिस्ट म्हणटा. देव बरें कर. मोगाट पाद्री बाबानो आनी आपोलबाईच्या बाबा भयणानो, आज हांगासर पयले स्वातेर तुमकां जे नवसाना जायत्यांनी तो निमिसांत वांटो घेतला, जाल्यार सगळ्यांक तुमकां ही रीत सुरू करच्या आदीं तुमकां सगळ्यांक सायबीण मांयची कृपेन भरलेली आनी देवाच्या आशिर्वादान भरलेली नवी सायबिणीची परब तुमकां हांव दिता. विश यू अ ब्लेसड feast of Our Lady of Snows. तेच बरोबर पयले सुवातेर हांगासर येवंक खूब खुशालकाय, कित्याक आपणाच्याच गांवांत येवंक आनी जेन्ना आपणाच्या लोकां मदें येवंक खूब खुशालकाय भोगता. जेन्ना पाद्रीकारान म्हजे लागीं मागलें तेन्ना ताका आनी तुमकां सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान दिनवासता आनी काळजाची खोलायेक देवाचो आशिर्वाद मागून आमी ही रीत आतां हे वेळार सुरू करुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. सर्वेस्पूर तुमची सोबी आसूं. मोगाड बाबा भयणीनो, देव आमकां जायत्या देण्यांनी भरता. आमी उत्पत्तीचें पुस्तक उगडलें जाल्यार पयल्याच आवेस्परांत देव ही सोबीत सुंदर सृश्टी रचता आनी खेरीत भाशेन मनशाच्या हातान घालता. आपणाच्या सारक्याचो केल्ल्या मनशाच्या हातान आपणाची ही सोबीत सृश्टी देव घालता. मनशान हाचेर वावर करचो
आणि वावरा